इग्रोज मतेन नोव्हेंबराची 2 तारीख आमचो उगडास करून मागणें करूंक दवरल्या. देखून मोगाच्या आयज तुजीं पावलां ह्या निकेप जाग्यार पावल्या. हो दीस नासलो जाल्यार घडये तुमी केन्नाच पावची नासलीं. म्हाका निकेपला त्या दिसा हांव तुमचीं नाटकां पळयतां. आख्खें म्हजें जिवीत तुमचे खातीर हांवें झरयलां. पूण तुमी भासाभास करून कोण म्हणटा हांवें काशावांचे पुतुडो दिल्यात, जाल्यार कोण म्हणटा हांवें अंडरटेकराक फारीक केल्या, कोण म्हणटा हांवें इगर्जेचे पयशे दिल्या. म्हजी घरकान्न तुमची आवय हें नाटक पळोवन म्हणटा म्हाकाय बेगीन आपोवन व्हर घरकारा, म्हाकाय बेगीन आपोवन व्हर. ती मरणाची वाट पळयता. घर कोणाक दिवचें, भाट भेस कोणाच्या नांवार करचें. तुमच्या मदें एकामेका खातीर निर्णय घेवंक जमना. इतलें सगळें तुमचे खातीर करून वेल्यान तुमचीं तोंडां म्हणटात मेल्ल्यान वेचे आदीं सगलें जाग्यार घालून वांटून दिवंक ना. भुरग्यांनो, ज्या माये मोगान वाडयल्लीं तुमकां दिसतालें म्हाका जें बापायन दवरलां तें उपकार मानून एकामेकाक वांटून तुमी घेतिलीं. पूण सगलें शिकयल्लें विसरून तुमी झगडें मांडून बसल्यान. बापूय कसो सगल्यांक एकठांय दवरलीं जीव आसतना. जरी करून दिलीं तुमचीं लग्नां आनी कुटुंबां, आयज एकामेकाचेर नदर घालूंक कित्याक तयार ना? फक्त म्हाका हें जाय पूण तें मेळूंक ना. देखून मेहनतीन बांदलेलें घर तुमकां वाडयल्लें घर हे दोशेर पावलां. कित्याक तुमी म्हणटात म्हाकाय नाका आनी तुकाय नाका. कोणूच एकामेकाक दिवंक तयार ना. नातरांक खेडयलीन घेवन मांडयेर आनी वेंगेन घातलें तांच्या नांवार मेळ्ळोलें तें रिटायर जाताना. तुमकां खंयसरूय वचोंक जाय जाल्यार वेतालीन भुरग्यांक धरून हुस्को नासतना. पूण आज मेरेन ह्या फोंडार म्हजो उगडास करून मागणें करूंक तांकां हाडलींच ना. ह्या दिसाक आमच्या फोंडार कितलींच घातल्यान फुलां, तांचो पोरमूळ म्हाका मेळ्ळो ना. तुमी जोडयल्यात वाती तांचो उजवाडूय म्हाका दिसना. फुलां वातीचो कांयच उपयोग जायना. उरफाटें तितल्योच दोयाळ कुरण्यो गरजेवंत सवें केल्यार देवाचें दारजोणें म्हाका मेळटलें मागणें केल्यार. आयज आयल्यान परतून केन्ना येतलीं खबर ना. तुमी घातलेलीं फुलां वेतेलीन सुकून अर्द्यो पालोल्ल्यो वाती आसतेल्यो चिकटून नदर पडटलो म्हणटलो हाची गेल्या नाका विसरून. 3 वा 4 वर्सांचो काळ ह्या तात्पुरत्या जाग्यार म्हाका निखेपून दवरलेलो आसतलो. उपरांत तुमच्योय यादी जातल्यो खबर. पूण धाकल्यांनी बरयल्लें उरतलें तुमी कितलेंय नेगार गेल्यार. विरगळून गेल्लें काळीज आजुनूय रडटा पळोवन तुमच्या भेसाक. संवसारान मेळयल्लें सगलें साणून वेचें आसा जल्मान हाडलेल्या पोरांक सुद्दां. देवा मुखार आमी उबें रावचें आसा. तुमी बी येसू खातीर पावतलीं एका दिसा. कित्याक मरण आयज म्हाका फाल्यां तुका.